Like, subscribe, and get notified. Savordame locals are facing serious problems due to the stone crusher and the Goa sponge factory. The crusher is producing loud noise and spreading white dust all over the village. Blasting at the stone quarries has also caused cracks in several houses. There is no fencing around the stone crusher. According to locals, multiple complaints have already been submitted to the Panchayat, but no action has been taken. Even the Pollution Control Board has not responded so far. आम्ही पळयतात की गोंयांत कितल्योश्योच फॅक्टरी आसात, कोरी आसात, क्रशर आसात आनी बरी गजाल आसा हे जे सगळे आसात ते लोकांक जॉब प्रोवायड करता आनी जॉब प्रोवायड करतात बरी गजाल आसा पूण खंय तरी हे जे सगळे आसात क्रशर कोऱ्यो हे लोकांच्या जिवा खातीर खंय तरी धोकादायक साबीत जायत आसात. आतां हांव आसा आम्या उदक सावड्डे भागांक आतां पळयात हे जे फॅक्टरी क्रशर जे आसात तेंचो कसो धूळ उडटा तो हो सगळो जो धूल आसा हो लोकांचे सरावंडींग जे फॅक्टरीक या क्रशराक तेकोन लोक आसात हो तेंचे घरांनी वयता तेंचे झाडांनी सगळे तेंचे सामान आसा कपडे जे सुकोवन घालतात ते सगळे कपड्यांचे हो सगळो काळा आनी धवो जो धूल आसा हो सगळे तेंचे बसतात आनी ते लोक म्हणटात की हो जो धूळ आसा खंय तरी धोकादायक आसा आनी हेच सगळे धुलाक लागून ती बरी ना जातात आनी तांकां खंय तरी कितलीशीच दुयेंतांय जातात अशें तेंचें म्हणणें आसा. पळोवपाक गेले हे सगळे जे जावपाचें कारण म्हणल्यार आतां हो क्रशर आसा फाटल्यान हे क्रशराक खंय तरी फेन्सींग करपाक जाय आसलेलें पूण फेन्सींग कांय ना उगडोच आसा आनी सगळो धूल जो आसा हो सगळ्याक हांगा सगळीं झाडां जीं आसा ही सगळी धवी जावन आसा आनी तेजे मुखार गेले जाल्यार घरांनी बी वयता. आतां फाटल्याच्यान गोवा स्पॉन्ज आसा आतां तिजो जो काळो धूर जो आसा हो वयर उडटा सगळो आनी ते खातीर तो उडोन तो सकयल बसतकीर सगळ्या लोकांच्या घरांनी बसता. हे बघ केळीची पानां हे कशे काळे हे पळय आनी ते भुरग्यांक येता पळय तेंचे पांय पळय कितले काळे आसतले हे पळय हे काळेले आमी खावपाचें हे हा घरान आमच्या रावपाचें ना एक पान काडपाचें ना सगळे काळे हे पळय. हांगा इतलो पोल्युशन जाता हो आतां फाटल्यान पळया हो फाटल्यान क्रॅशर आहा म्हाज्या तो इतलो पोल्युशन करता आनी इतलो व्हडलो तेचो आवाज जाता हांगा घडो घडो दीसभर चालू आसता तेंचे आनी हांगा पळोवपाक शकता तुमी हे कशे धवे जावन आसा पळय आनी ताका मेन म्हळ्यार हांगा पळय हो जो प्लांट ह्या प्लांटा सायडीच्यान एकूय फेन्सींग म्हणटा तें ना खंयच एक ना. पोल्युशन कंट्रोल बोर्ड कितें पळयता हे कोणाक खबर आतां ही गोवा स्पॉन्ज आतां तुमी गोवा स्पॉन्जाची इतलें तुमी आतां पोल्युशन करता ते आनी आख्ख्या गांवभर कांय येता कोण हेजेर कांयच करना. पंचायती सांगलेल्या पंचायत कानार मनार कांयच घेयना आनी पोल्युशन कंट्रोल बोर्डा हे कंप्लेंट पासून करून सद्या तेंगेलो कांयच रिस्पॉन्स आमकां मेळना. आनी आमी पळयलां की उदकूय सुकता म्हणून कंप्लेनी करतात गांवचे तशेंच पोल्युशन आतां वासय येता म्हणटा कॅमिकलाचो. आतां बांय आमची मे म्हयन्या बांय म्हळ्यार सामकी ड्राय जावपा येता. गोवा स्पॉन्जांनी इतले थंय बोरवेल मारल्या आनी इतले बोरवेल मारपाक तांकां परमिशन दिलां कोणी इतले त्या बोरवेला लागून बांयचें उदक सगळें ओडोन थंय वयता आनी आमची बांय ड्राय पडटा सामकें म्हळ्यार सामकी ड्राय जाता. हे फॅक्टरीनी जे उदक आसा हे उदक खंय तरी ते कंज्यूम करता बोरिंग मारलेले आसात ते खातीर ज्यो गांवची बांयां आसात त्यो खंय तरी सुकतात रोखड्यो आनी लोकांक खंय तरी उदकाक लागून त्रास सहन करपाक पडटात. आतां पळयात ही जी हो जो क्रशर आसा आनी मुखार कोरी आसा त्यो कोरीक जेन्ना ब्लास्टींग जाता तेन्ना खंय तरी सगळें हालता ते खातीर ती घरां आसात सायडीच्यान ती सगळे घरांनी क्रॅक केल्ली आसा आनी ती केन्नाय तरी पडोंक शकता अशें ते लोकांचें म्हणणें आसा. सो सरकारान खंय तरी हेजेर लक्ष दिवपाची गरज आसा. जी सावड्डे पंचायत आसा सद्याक तर पंचायतीक कांय पडोनच गेल ना अशें दिसून येता. हे लोकांची जी प्रॉब्लेम आसा ते पंचायतीक लोक सांगतात तरी सुद्दां खंय तरी आयकना आसलेल्या भशेन करता आनी खंय तरी सॉल्व करपा वाट्याचे ही जी प्रॉब्लेम आसा जी वाडत चल्ली आसा ते खातीर जे मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत आसा हेणी खंय तरी हे जे लोकांचे जे दुखणें आसा हे खंय तरी आयकून घेवपाची गरज आसा आनी तांकां न्याय मेळोवन दिवपाची गरज आसा. हेराल्ड मिडिया खातीर गौरी सतरकर. Celebrate the joy of gifting this festive season with Bhagyalakshmi Cashews and Dry Fruits, your trusted destination for premium dry fruits, cashews, chocolate, sweets, and exquisite handicrafts in the heart of Panjim. We have elegant dry fruit boxes and imported chocolate to lavish gift hampers and handcrafted treasures to make your celebrations truly special. Enjoy exclusive festive offers for family, friends, or corporate gifting. Visit us at Shop number to Marwa Hotel, AMG Road, near Don Bosco School, Panjim. Shop number 40 Section 2, New Municipal Market, Panjim. Bhagyalakshmi, where gifting meets tradition.